वर्ष 2023 के छठ पूजा का आयोजन आज कुटी नागझर में किया गया। ये हम लोग का 12वां वर्ष है। 2011 में यहाँ पर सिर्फ 2 फैमिली छठ पूजा करती थी और आज इस मौके पर 4000 से ऊपर पब्लिक थी यहाँ पर, जिसमें 400 से अधिक फैमिलियाँ यहाँ पर पूजा कर रही थी। खुशी होती है कि हम लोगों ने जो व्यवस्था किया उसका लोगों ने लाभ उठाया और हमें सेवा करने का मौका दिया। और सबसे बड़ी बात हुई कि आज हम लोग ने वेबसाइट लाइव करके पूरे दुनिया में ये छठ पूजा का लाइव टेलीकास्ट हुआ। सभी लोगों ने लाइव देखा। आज के कार्यक्रम में पधारने के लिए हम आज के पोंडा नगर पंचायत अध्यक्ष श्री रितेश रवि नायक जी का धन्यवाद देते हैं और सरपंच कुटी खांडेपार पंचायत उनको धन्यवाद है और हमारे उप सरपंच महोदया का भी सर धन्यवाद है। सबसे बड़ी बात, हमारे कार्यकर्ताओं का संगठन बल है, जिसके बल पर ये छठ पूजा का आयोजन प्रतिवर्ष बढ़ते जा रहा है। ये जो संगठन एकता का जो प्रतीक है, इसी एकता के बल पर ही हम सब आगे बढ़ रहे हैं और हमेशा हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे। ये छठी माई से प्रार्थना है कि हमें शक्ति दे, हम लोग हर वर्ष इस छठ पूजा का आयोजन और धूमधाम से विस्तृत रूप से करते रहें। आज हांगा नागझरी जी छठ पूजा सेवा समिती फोंड्यान आयोजीत केल्ल्या ह्या छठ पुजाच्या जी पुजा आनी सुर्याची पुजा आज गोंयभरच्यान लोक हांगा आयिल्ले आनी तशेंच फोंड्याचे लोक आशिल्ले आनी गोंयभरचे लोक आशिल्ले आनी आज बरी आज सांजचे 5:30 आरती करून, भजन जावन आनी आज हांगा आरती जाली आनी फळ, फुलां, भाजी हेजे तेमी नैवेद्य दाखयलो, आरती केली आनी हांगा भावीक आमी पळयलें की 12 वर्सां जाले पोंडा सेवा समिती जी आसा, छठ पुजा हे करता आनी एवरी इयर हांगा लोक वाडत आसा. तेंचे जे परिश्रम आसा ते आज दिसून येता की तेंचे सगळे कार्यकर्ते, तेंचे सगळे मेंबर्स हे बरे कार्य करता आनी ह्या कार्याचे हांगा दिसून येता, बरें प्लॅनिंग तेणी केलां आनी हांगा खूब लोक जे छठ पुजा जी खास करून उत्तर प्रदेश, मागीर झारखंड, यूपी, बेंगालाक जाता आनी देशभर ती मनयली वता आनी देशा भायर सुद्दां ती मनयता. आनी आज आमी ह्या दिसाक लायव्ह जे स्ट्रिमींग केलें, तेजें उद्घाटन आज लायव्ह स्ट्रिमींगाचें केलें आनी ह्या देशभर, जगभर तेजें आज हांगा लायव्ह लोकांक पळोवपाक मेळ्ळें. छठ पुजा हेजें हांव सगळ्यांक अभिनंदन दिता, शुभेच्छा दिता. आनी हो जो सण आसा छठ पुजा, हो इको फ्रेंडली. हांगा सगळें पळय, मातयेचे दिया दिया आसा, तेजे ते वात पेटयता. एक मातयेचो प्लॅटफॉर्म करून तेजेर भाजी, फळां दवरून तेजो नैवेद्य दाखयता देवाक, सूर्य देवाक. आनी म्हणून हो एक इको फ्रेंडली फेस्टिवल आसा. सो हांव तांकां सगळ्याक परत आमी सगळ्याच्या वतीन तांकां सगळ्याक हांव छठ पुजाची शुभेच्छा दिता. स्वामी जय नंदन, भुवन तिमिर निकंदन, भक्त हृदय चंदन. जय कश्यप नंदन, सुर मुनि भूसुर वंदित, विमल विभवशाली स्वामी, विमल विभवशाली. अघ तल तलन दिवाकर, अघ तल तलन दिवाकर, दिव्य किरण. कश्यप नंदन. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.